की युवा वर्ग हे यूथ जे तुमच्या गावचे आसा ते कित्याक लागून पार्टी खातीर काम करपा जाय. जेन्ना यूथ सगळे जाण एकी कडेन मेळटले आनी यूथ जेन्ना युवा भुरगे जे 18 वर्सां ते 23 वर्सांचे भुरगे आसता जावं 25 वर्सांचे भुरगे तेंचे कडेन वयतले तेन्ना कितें जातलें की भारतीय जनता पार्टीचो युवा वर्ग युवाचो अध्यक्ष जावं तो प्रेसिडेंट जावं ना जाल्यार मेंबर जावं आपल्या घरा कडेन आयलो म्हणटले. आता कालूच जशें आमी मिटींग बारीकशी मिटींग घेतली तेन्ना एक डिस्कशन जालें आनी युथांनी ते जे 12 जाणांची टीम आसा तेंच्या भितर खूब जाण मेंबर्स आसा उरल्या. तेंच्यांनी कितें सांगलें आमी घरान वयतले 37 बूथ आहा तुमच्या हांगासर 37 बुथांनी 37 बुथांनी वयता म्हणून सांगलां आनी वयता आसतना कितें बेश्टें फक्त घरान मेळपा न्ही तेंकां एक मग घेवन वयतले खंय एक पेन म्हटल्यार कितें आमच्या सरांनी सांगलां कितें की आपल्याचें कार्ड तितून आनी भारतीय जनता पार्टी कोणाकूच हांगासर सोडलेली ना हें दाखोवपाक लागून एकूच रिजन आसा हे यूथ जे आसा आनी युवा जी न्यू टीम आसा ती लोकां पर्यंत वतले. लोकांक व्हरून जे 18 वर्सां ते 25 वर्सांचे भुरगे आहा तांकां एक टोकन ऑफ एप्रिसिएशन कित्याक वेलकम टू द वोटींग रायट म्हटल्यार की तांकां आतांच नवीनच वोट मेळटा. 18 वर्सां तांकां कोणूच केन्ना वचना की फक्त केन्ना इलेक्शन लागीं पावता तेन्ना तेंचे कडेन वचून कितें सांगता तुमकां वोट येयला आयज आमकां वोट मारा. पूण जेन्ना वोट तांकां येता तेन्ना कोण वयता तेंचे कडेन फक्त 5 वर्सांनी एकदां तेंच्या घरा कडेन वयता. पूण आतांची युवा टीम जी आसा ती आतांच वयतली इलेक्शन केन्नाय डिक्लेअर जावं युवा रेडी आसतले अशें तेंच्यांनी सांगलां. बरें सगळें हे काम करपाक जाय. आतां जे तुमचो बेज आसा सिनियर तुमच्या हांगासर आसात सगळ्यांनी कामां केल्लेली आसात तितून कांय डावट ना आनी तुमचो सरूय तुमच्या वांगडा सदांच आसा. पूण युवा म्हळ्यार युवाक टार्गेट खंयच्या करपा जाय ते तांकां काल सांगलेलें स्पेसिफिकली फुटबॉलाच आसता. आतां हांगासर एकटो आसा तो ते बगूय खेळटा आनी गोवाकूय खेळत येयलेलो आसा हांव बरो वळखता ताका. तशेंच हांगासर आर्टिस्ट आसा बरे बरे आर्टिस्ट आसा. दोंगरेर पळोवंक वचत जाल्यार थंयसर आर्टिस्ट इतके आसा की फाल्यां जर कितें हांगासर जर आकाशदिवो करपा जाय जाल्यार युवा मोर्चान आकाशदिवो व्हडलो लायलो म्हणून दिसो जाय. तशेंच क्रिसमस आसतले क्रिसमसा टायमार जेन्ना ते क्रिसमस स्टार लायतले कोणे गेले आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या भुरग्यांनी गेले. आयच्या डेटीक तुमचे हांगासरले लोक सगळे वचून निल्ला वचन करता पेडण्या वचन करता सगळे आख्खे गोंयभर करता तुमचे थंय कित्याक करूना हे एक येता आवाज. आतां सरान सांगलां कितें की आपूण तांकां सगळ्यांक एकठांय करतलो आनी येता त्या काळान बरे बरे प्रोग्राम करतलो युवा खातीरूय करतले महिला खातीरूय करतले आनी सिनियरांक लागूनय करतले. जेन्ना सगळे भाशेचे वर्ग एक कडेन येतले आनी सगळे वांगडा जातले तेन्ना म्हाका दिसना की तुमी खंयसरूच फाटीं पडटले आनी ही कॉन्स्टिट्युएन्सी जिखून हाडपाक तुमी खंयसरूच फाटीं उरतले अशें तरी दिसना. उरतले फाटीं आवाज येना उरतले फाटीं. सो भारतीय जनता पार्टीचो फ्लॅग तुमीच हांगासर फडफडटले तुमीच लायतले आनी जिखून हाडटले आनी चड उलयना आनी थँक्यू म्हणटा. आमच्या गोवा स्टेटीचे युथाचे प्रेसिडेंट विशाल केळकर हांचे कडेन की तांच्यांनी आमकां आपले विचार. गुड इवनिंग ऑल. सगळ्यांक पहिल्यान पयली मातसो लेट जालो म्हणून सगळ्यांक हांव सगळ्यांची माफी मागता. माचेर बशिल्ले आमचे सर पुंडलीक सर सिल्वेर सर मंडळ अध्यक्ष दयेश म्हाजो कलीग नॉर्थ गोवा अध्यक्ष आनी बाकी सगळे बशिल्ले महिला मोर्चा अध्यक्ष आनी सगळी टीम आनी तुमी सगळे इतल्या व्हडल्या संख्येन आयिल्ले सिनियर कार्यकर्ते आनी फाटल्यान बशिल्ले सगळे युवा कार्यकर्ते. सिल्वेर सर हांव सांगता इतली गर्दी पडला की ह्या फावटी कमळ हांगा फुलपाचेच आसा. हेचेर कांय की ह्या फावट 27 ह्या फावट 27 सांत आंद्रे आमी कमळ फुलोवपाचेच आसा. हांव चड वेळ घेयना तुमकां ऑलमोस्ट टायम जायत येयलो. हांव 2-3 गजाली सांगता. युवा मोर्चा म्हणून आतां आमकां यूथ सेंट्रीक ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो जी पॉलिसीज आसा यूथ सेंट्रीक ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो स्किम्स आसा आतां जेन्ना कॉलेजी स्टार्ट जातल्यो तेन्ना नवी टीम आतां जी आमी डिक्लेअर करता एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन जितल्यो कॉलेजी आसा आमच्यो आमी युवा मोर्चा एक प्रोग्राम करता. आतां फुडें वचून तो कॉलेजी स्टार्ट जाल्यार प्रोग्राम स्टार्ट जातलो की आमी एवरी 65 कॉलेजीस आसात गोंयान ऑल 65 कॉलेजीच्या भायर आमी टेंट घालून ह्यो 25 स्किमी ज्यो स्टुडंट रिलेटेड स्किमी आसा त्यो सगळ्यो आमी घेवन जसो सरकार तुमच्या दारी प्रोग्राम जाल्लो तसो आमी युवा मोर्चा यूथ विंग बीजेपीची
स्टुडंट स्किमी घेऊन कॉलेजीच्या दारांनी वतले आणि स्टुडंट्सांक सगळ्यांक बेनिफीट दिवपाचो आमचो 100% आमचो एफर्ट आसतलो आणि सीएमान आमकां सांगला की 3 दिसां भितर ही स्कीम सँक्शन करतले आणि 3 दिसाच्या भितर तेजी जी स्कॉलरशिप आसूं या कसली फायनान्शियल एड आसूं ही 3 दिसां भितर तेच्या अकाउंटान पैसे येतले. इतलो आमचो हो प्रोग्राम आसा आणि त्या खातीर आमकां एक बरी टीम ही सांत आंद्रे भितर करची पडटली. आता जी 12 जाणांची टीम जातली त्या 12 जाणांच्या टीमीन सांत आंद्रे भितर वचून प्रत्येक बुथार वचून आणि 10 भुरगे काडचे पडटले आणि टोटल 37 बुथां म्हणजे 370 भुरग्यांची एक टीम व्हडली टीम फुडले एका म्हयन्या भितर तयार करची पडटली. आणि एक गजाल तुमकां सांगूंक सोदता की युवा मोर्चा किंवा युथ विंग म्हणून एक नॉर्मली कितें आसता एक परसेप्शन तयार जाल्लो आसता की युथ विंगाचें काम कितें तर मंडळाचे इव्हेंट करपाचे, ब्लड डोनेशन करपाचे, क्रिकेट टुर्नामेंटां करपाचे, घुमट आरती कॉम्पिटिशनां करपाचे. आता आमकां तेजे भितर आनी चेंजीस करून आमकां स्वता युथ म्हणून आमकां वाड्याचेर गांवांनी पॉलिटिक्स करचे पडटले. जो मेरेन आमी पॉलिटिक्स करचे ना तो पर्यंत आमकां कोणूच सिरियस घेवचो ना. आमी नाल्यार फक्त इव्हेंट कंपनीचे व्हॉलंटियर कशे उबे रावतले. जेन्ना इव्हेंट करपाचो आसतलो तेन्ना आमकां आपयतले. आता आमकां तें करपाचें ना. फुडले 6 म्हयने आपल्या वाड्यार, आपल्या गांवांत, आपल्या शहरान, आपल्या मोहल्ल्यांत आमकां कान ओपन दवरून कितें पॉलिटिक्स घडटा ते येवन मंडळाक आनी सिल्वेर सराक आनी प्रभारी सराक येवन सांगचे पडटले. ते एंटी बीजेपी आसा, एंटी सर आसा का प्रो बीजेपी प्रो सर आसा हे आमकां थंय लक्ष दवरचें पडटलें. जाल्यारूच आमकां युथ विंग म्हणून आमकां वालोर मेळटलो. नाल्यार एवरी टायम ब्लड डोनेशन रोटरी क्लबूय करता, घुमट आरती कॉम्पिटिशनां बाकीचे सांस्कृतीक मंडळां करता. आमच्या आणि त्यांच्या भितर फरक कितें तर आमी पॉलिटिकल पार्टीचे कार्यकर्ते आणि पॉलिटिकल पार्टीचे कार्यकर्ते आसा जाल्यार आमकां पॉलिटिकल पार्टीचे एक्टिविस्ट म्हणून वागचे पडटले. आणि ते वागपाक कशें जाय आमी भले हांगा कॉन्स्टिट्युएन्सीचे अध्यक्ष आणि व्हायस प्रेसिडेंट आणि सेक्रेटरी जातले पण शेजाऱ्याक जर गरज आहा आमची आणि आमी जर तेजो फोनूच उखली ना जाल्यार आमी कसले काम करपाचे. आमी ब्लड डोनेशनां करपाक वांगडा शेजाऱ्याची जर कसले काम आहे एक बारीक ते सिल्वेर सराक येवन सांगपाक जाय, मंडळाक येवन सांगपाक जाय की बाबा एक बारीकशे पंचायतीन तेजें काम आहा ते जर आमी करूं शकले ना जाल्यार आमी कसले पॉलिटिक्स करपाचे. सो हांव सगळ्यांकडे विनंती करता जो व्हॉलंटियर आणि जो मेंबर आणि जी टीम जातली तेंच्यांनी कान ओपन दवरून मोबायल सगळ्यात इम्पॉर्टंट गजाल आसा. सगळ्यांचे फोन रिसीव करात. कोण जो फोन मारतलो तो 4दा फोन मारलो जाल्यार बेजारून तेजो उखलपाचो बंद करनाकात. फोन उखला, गांवांतली कामां करा. गांवांत जर कितें प्रॉब्लेम जाला जाल्यार तो सिल्वेर सराकडे, प्रभारी सराकडे किंवा मंडळाकडे घेवन येयात. जाल्यारूच आमकां वालोर मेळटलो आणि जाल्यारूच गांवांत आमकां वालोर मेळटले आणि म्हणटले की हे बीजेपीचे युथ विंगाचे भुरगे सिरियस आसा, सदांच फोनार अवेलेबल आसता. त्या खातीर हांव प्रत्येका कडेन रिक्वेस्ट करता आयच्यान 6 म्हयने इलेक्शन जायसर कोणूय तुमच्या कडेन आयलो जाल्यार तुमी आपूण बिजी आहा मरे, आपूण मिटिंगेन आहा मरे, आपूण खंयच्या प्रोग्रामान आहा मरे हे सांगच्या शिवाय तुका मरे यो आपूण तुका घेवन वयता सरा कडेन, आपूण तुका मंडळ अध्यक्षा कडेन घेवन वयता, आपूण तुका प्रभारी सरा कडेन घेवन वयता ही आमच्या कडेन कॅपॅसिटी आसची पडटली. जाल्यारूच आमचे फुडें आमकां लोक कनेक्ट जातले, युथ कनेक्ट जातले. पयलींचो जमानो गेलो की पेरंट्स भुरग्याक सांगताले थंय वोट करा म्हणून. आयज सिच्युएशन अशी जाला की तो भुरगो पेरंट्साक ओडीत व्हरता आणि तुका आपणाक जाय थंय वोट मार म्हणटा. सो तुमकां सगळ्या यंग भुरग्यांक कनेक्ट करचो पडटलो. जेनझी जेका म्हणटा 18 ते 22 वर्साचे भुरगे आसा तांकां कनेक्ट करचो पडटलो. जाल्यारूच आमकां सांत आंद्रे भितर व्हडली युवाची टीम मेळटली. तुम्ही जर पहिले जाल्यार डिसेंबरान इलेक्शन आहा जशें दिसता, बट तुम्ही जर रिवर्स कॅलेंडर जर काढलो जाल्यार डिसेंबरान जर इलेक्शन जाल्यार नोव्हेंबरान कोड लागलो 2 महिने आमचे प्रचाराक वयतले. ऑक्टोबरान दिवाळी आसा, सप्टेंबरान चवथ आसा, ऑगस्टान येदो पावस पडटलो तुमकां घरा भायरूच सरपाक मेळचे ना. उरलो आमच्या कडेन जून आनी जुलय हे 2 महिने आसा. आयज तारीख जुनाची 3 दीस ऑलरेडी 2 दीस जाले. सो आमच्या कडेन 60 डेज आसा. 60 डेजान जाता तितल्या घरान आमकां पावपाक जाय. जाता तितल्यो स्किमी घेवन गव्हर्नमेंटाच्यो युथ सेंट्रीक लोकां मेरेन पावपाक जाय. आमचे हेच्या फुडें सीएम ट्रॉफी जी इलेक्शना 4 वर्सान एकदा आमी व्हडली सीएम ट्रॉफी करता. फाटल्या फावट खबर आसतली सराक व्हडली आमी सीएम ट्रॉफी केल्ली. जवळजवळ 60,000 रजिस्ट्रेशन आमकां गोंयभरांतल्यान भुरग्यांचे मेळ्ळे. म्हणजे कल्चरल इव्हेंट 7 आसले, घुमट आरती, फुगडी हे सगळे असले, पण क्रिकेट, व्हॉलीबॉल, फुटबॉला सारखे 8 इव्हेंट आसून 60,000 युथ हे गोंयान सीएम ट्रॉफी अंडर रजिस्टर जाल्ले. तोय आमकां इव्हेंट करपाक जाय. सेंट्रलाच्यान जे इव्हेंट्स येता, पणजेच्यान जे येतात ते आमकां करून घेवपाक जाय. तेच्या भायर मंडळाचे जे इव्हेंट आसात, सराचे इव्हेंट आसात ते आमकां करपाक जाय.
सो आमच्याकडे काम भरपूर करपाचें आसा, टायम कमी आसा आणि पार्टी म्हणून तुमच्या कडल्यान फक्त एकूच गजाल एक्सपेक्ट करता ती म्हणजे टायम. तुमकां पार्टी सगळे दितले, कांयच कमी करची ना, पण तुमच्या कडल्यान आमकां फक्त टायम जाय. कित्याक तो टायम तुमीच दिवपाक शकता. जसो फिटनेस म्हणटा पळय तो तुम्ही स्वता करल्यारूच कॅलरीज बंद जातल्यो. तो बेश्टो मोबायलार रील फिटनेसा रील पयले म्हणून कोणाची कॅलरीज बंद जायना, वयल्यान कॅलरीज वाडटा. तसो तुमकां स्वताक टायम दिवचो पडटलो, जाल्यारूच पार्टेक फुडल्या फावट रान व्हडल्या मार्जिनान आमी हांगा कमळ फुलयतले. हांव चड वेळ घेयना, इतलेच सांगूंक सोदता की आयच्यान कान ओपन दवरा, गांवांनी पॉलिटिक्स कितें जाता ते लक्षांत धरा, येवन सांगात. प्रो बीजेपी आसा काय अँटी बीजेपी आसा ते येवन सांगात. जो मेरेन सांगचे ना तो मेरेन तेजे सोल्युशन जावचे ना. इफ यू वॉन्ट टू सॉल्व दी प्रॉब्लम यू हॅव टू एक्सेप्ट दॅट देर इज अ प्रॉब्लम. आमी जर प्रॉब्लम डिनाय करत रावले जाल्यार तो केन्नाच सॉल्व जावचो ना. सो प्रॉब्लम आसा तो येवन सांगा, जाल्यारूच सोल्युशन मेळटले. सो आयच्यान कान ओपन दवरून राजकारण करया. तुम्ही युथांचे राजकारण करपाक जाय जाल्यार गांवांत तुमकां भुरग्यांक, लोकांक, बायलांक कोणूय तुमच्या कडेन आयली तेका घेवन तेजें काम करून घ्या, जाल्यारूच आमकां सक्सेस मेळटले. देर इज नो शॉर्टकट टू सक्सेस. आमकां काम करचें पडटलें आनी जाल्यारूच आमचे हांगा कमळ फुटतले आनी जाल्यारूच आमची सांत आंद्रेच्या भुरग्यांची कामां जातली. सो हांव इतलेंच म्हणटा आनी म्हाका विश्वास आसा, आय एम कॉन्फिडंट दॅट ही टीम येणाऱ्या काळात काम करतले. मंडळाचे तुमकां सदांच ब्लेसिंग्स आसतले, सराचे आसतले, प्रभारी सराचे आसतले. I wish you all the best and I pray that you always work till December with your full might and I have no doubt that you will bloom the lotus in Sant Andre constituency. Thank you so much. सांत आंद्रे मतदारसंघातलो बीजेपी युवा मोर्चाचो प्रेसिडेंट आयज आमी ऑफिशियली डिक्लेअर करतात. आनी एक बरो भुरगो, सगळे तुमी चडशे तेका वळखतले, एक्टीव भुरगो जो आमचो आतां आमी तेका आपयतात दिगंत नायक, ऑफिशियली प्रेसिडेंट आमी तेका डिक्लेअर करतात. किंवा दिगंत नायक जावन आसा पिलावयलो जे पांडू जाणा ते हॉटेल आसा ते सायडीचो. आमचो राजेंद्र नायक कॉन्ट्रॅक्टर आसलो तेजो पूत, एक बरो भुरगो, एक्टीव भुरगो. भारतीय जनता पार्टीचा विजय हो. भारतीय जनता पार्टीचा विजय हो. वाइस प्रेसिडेंट मैश्विन सिल्वेरा. सेकंड वाइस प्रेसिडेंट वृषभ रासनोडकर. विश्वास कोलकर जनरल सेक्रेटरी. किशन प्रियोलकर जनरल सेक्रेटरी. अनिकेत नाईक
सेक्रेटरी सोहन नार्वेकर सेक्रेटरी फिरोज नाईक ट्रेजरर साईदीप अडपयकर मेंबर हर्षद नाईक मेंबर कॉलेज गाव गणेश कालेकर member. गणेश कवलेकर कावलेकर माझं स्पेलिंग मिस्टेक आहे. गणेश कवलेकर आईची दिगांत आणि बाकीचे त्याचे सगळे सहकारी त्यांचे अभिनंदन व्यक्त करता त्यांना कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आणि हे आमची 12 ऑफिशियली डिक्लेअर केल्या पण आमची अशीच कमिटी आम्ही युवा मोर्चाची प्रत्येक बुथाचे 10 ते 11 जणांची कमिटी आम्ही डिक्लेअर करतले कमिटी काढतले आणि टोटल 37 बुथांचेर आम्ही कमिटी काढतले मागता आयचे आमच्या युवा मोर्चाचे प्रेसिडेंट नवनिर्वाचित प्रेसिडेंट दिगांत नाईक हांका 2 उतरां उलोवपाक. सगळ्यांक हांव पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. हांव आयज हांगा आसा तुमच्या सावळेनूच व्हडलो जाल्लो आसा तुमच्याच गांवांत व्हडलो जाल्लो आसा. आयज हांव हे पोझिशनार आसा आनी तुमी म्हाका हांगा हे स्टेजीर दवरला हो तुमकां लागून जाल्लो आसा. तुमी ना जाल्यार म्हाजें कोणूच आयकपाक नाशिल्लें हांगा. तुमी आसा म्हणून आयज हांव हांगा आसा आनी हे सगळे व्हडले वयर बसले ते दिग्गज लोक आसात तांकां लागून म्हाजे हांगा पावल्ले आसा. हांव प्रेसिडेंट जालो म्हणून एक बेश्टें नांव प्रेसिडेंट पूण हांगा जितले कोण भुरगे आसा जितले 12 जाणां म्हाज्या वांगडा आसा सगळी कमिटी सगळे प्रेसिडेंट आनी सगळे सेक्रेटरी. म्हाजें एकूच व्हडलें कांय उलोवप ना पूण म्हाजें लक्ष हे सांतांद्रेच्या बद्दल आयज एकूच आसा. विजन म्हाजें एकूच आसा जें कितें आसा तें ट्रान्सपरंट आसा. हांव तितलो दामू नायक आमचो सर प्रेसिडेंट आसा ताका तितलो चड वळखनासलो बट एक कॉन्फरन्स मिटिंगेक आपयल्लो तेन्ना गेल्लो तेन्ना म्हाका ताजे कडल्यान कळ्ळें तो मनीसूय कितें तो आनी बीजेपी कितें ती. आनी सरानूय जेन्ना आमकां एक्सप्लेन केलें बीजेपी हे गोंयांत आनी इंडियेक वयर काडपाक कितें केलां तें झगडी केली पॉलिटिक्स केलें म्हणून हितून कोण वयर सरचें ना आनी गांवूय वयर सरपाचो ना. हितून एथिक्स डिसिप्लीन हे सगळे पॉझिटिव्हनेस सगळ्यांक एक धरून वयर सरल्यारूच हो गांव वयर सरतलो. आनी सगळ्यांकून आयज मेन गजाल आसा ती आमी ह्या सांतांद्रेन सगळें कितें आहा सर म्हणटाले सराक म्हणटा समज कामाय जावनाशिल्ली सांतांद्रेन सराक आतां म्हणटात नेगेटीव जे कोण चिंतता विचार करता ते म्हणटात कामां कांय करूना मरे कांय जावना म्हणून सगळें जालेलें आसा. आनी हे सांतांद्रेन फाटले 10 वर्सां चडूय कितें जाल्लें खूब बिल्डींग 100 येयल्ले खूब कितें धंदे जाल्ले जाल्यारूय म्हणटा लागले सांतांद्रे काबार गेले. पूण जें कितें आसा सगळें सारकें आसा पूण इतलेंच हांवूय म्हणना बट 5 वर्सां हे आमी फाटीं हाडले आसा अशें म्हाका दिसता. डेव्हलपमेंटान आनी आमचे भुरगे कामाक लागपाक हितून तरी फाटीं येयल्ले आसा. हांव व्हडली काय तुमकां आयज हांगा रावन ही व्हडली आश्वासनां दिवचो ना पूण इतलेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदता हांव जे मेरेन हांगा आसा हे पोझिशनार तुमी म्हाका दवरला हांव फुडें सरतलो आनी म्हाज्या वांगडा सगळे हे कमिटीचे तुमी फुडें सरा. हांव एकूय मनशाक हांगा आमच्या सांतांद्रेच्या भुरग्याक दारार दवरचो ना जावं तेजी फायल टेबलार दवरचो ना. इतलें म्हाज्यान हांव जाता तें करतलो. हो काय मामलेदारान कलेक्टरान डेप्युटी कलेक्टर खंय घालूंक जाय थंय घालतलो सराच्या आशिर्वादान आनी सराकूच लागून
आणि तुमकां सगळ्यांक लागून इतलेंच हांव म्हणटा म्हाका तुमचे सगळे भुरग्यांक आमच्या वांगडा धाडा सपोर्ट करा. आतां आमी घराघरांनी न्हू आमी हे जंक्शनार 50 जाणां वचून सांगतले बीजेपी कितें ती आणि बीजेपी कित्याक हाडपाचें ते. आतां आमी टायमपास करपाक येवना, आमी कितें आतां मुद्दो घेवन येयल्या काम करपाक येयल्या. तुमचो सहकार जाय, साकार तुमचो सपोर्ट जाय, तुमच्याच आशिर्वादान फुडें वयतले आमी. कितें आहा ती डायरेक्ट आमचे कडेन काम हाडपाचें आमी डायरेक्ट करतले. जाता आयज जाता म्हणटले, जायना 15 दिसान जाता 15 दिसान जाता. लोयणी कोणाचें काम घालचें ना, कोणाक होप दिवचें ना. जाता ते भशेन आमी फुडें सरून कामां करून हाडटले. सगळ्यांनी येवचें, आमी सगळ्यांच्या दारार वयतले. मातशें इतलेंच आमच्या कमिटीक हांव मागता आनी सगळ्यां कडेन आश्वासन मागता, तुमी मातशें फुलां बर्थडे लग्न हे मातशी बंद करया, 6 म्हयने पाटेक दिवया आनी कमळ आनी आमच्या फ्रांसीस सिल्वेरा आमी शांततेन करता फुडचें पसून हाडया. इतलीच मागणी करता. जे कितें उलयलां ट्रान्सपरंट उलयलां. आयज जाता म्हणून जाता सांगता, फाल्यां जायना जायना सांगतलो. पूण कितें आहा ते शब्द म्हाजो सारको दितलो. तुमचो सगळ्यांचो भाव म्हाका आशिर्वाद जाय, तुमचे बरेपण जाय आनी कितें करूंक येयलें तें बरें करता. चुकताय जाल्यार तुमी म्हाका चुकता म्हणून सांगचें. पूण एकूच हें आसा आमकां संदी, बरें करया, बीजेपीक फुलोवन हाडया आनी बरे भशेन आमच्या भुरग्यांक कामाक जाल्यार कामाक लावया. सगळ्यांक बरे भशेन कितें आहा तें करया. देव बरें करूं. देव बरें करूं. दिगांताचे गजाल आसा सीएमान आमच्या अनाउन्स केल्ली म्हज्या घराची जी आता 2014 अंडर तुका कालूच हांवें 10 आनी आयज 10 अशी 20 चलनां भरलेली आसा लोकांची आनी 10 तारीख पर्यंत ती रेग्युलरायज जावपाची आसा. खरेंच जे सीएमान आमकां उतर दिल्ले ते पाळिल्ले आसा. थोडे ऑपोजिशन आसले. म्हाका तुका सांगूंक दिसता ऑपोजिशनाचे सुद्दां थंय फायली आसा इतक्यो स्टॅम्प मारलेल्यो. सो कोणाचे थंय फायली पेंडींग ना. सगल्यो फायल्यो 10 तारीख पर्यंत जातल्यो. देव बरें करूं. हांव मागता आमच्या जनरल सेक्रेटरी हांचे लागीं की तेंच्यांनी वोट ऑफ थँक्स केले. फोटो घेया पहिले घेऊया. सगळ्यांक पयलीं म्हणजे हांव वोट ऑफ थँक्स दिता. आयज मोठ्या संख्येन आमचे यूथ हांगा आयिल्ले आसा, सिनियर महिला सगळे हांगा आयिल्ले आसा आनी खास एक 2 मिनटां सराक आता सगळे इल्ले आसा. सो मातशे आयल्या न्ही नवे आतां कोण आयले ते मातशे भितर या. सराक मातशे परत उलयत दिसलें मातशे ना नी आता बरी मातशे रस्त्यार आहा ते मातशे भितर या. सगळ्यांक भितर या पळयता.
दिगांत नायक आमचो पिलावयलो एक बरो एक्टीव वर्कर आणि सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपी आमच्या बरोबर आणि दुसरे प्रेसिडेंटूय आसा आमचो गोवा स्टेटीचो बाब सुशाल केलकार तसोच आमचो नॉर्थ गोवाचो प्रेसिडेंट आसा आमच्या सांताक्रूजचो बाब जयेश वेंगुर्लेकार आणि सगळे तुम्ही आणि आमचो एक बरो प्रभारी आमचे मध्ये सगळ्यांचो बापूय म्हणल्यार जाता पंडित देसाय सगळे एक बीजेपीचो परिकारा बारान आशिल्लो त्या टायमार सावन हो बीजेपीन आसा आणि डेडिकेटेड वर्कर तो आता आमच्या सगळ्या घरघरांनी तोवूय भोंवतलो आमी भोंवतले हांव एकूच युवा कडेन मागता इतले युवा तुमी येयलेले आसात आमी इल्लेशे एक एक फोनाचेर तुमकां आपयले आणि तुम्ही मल्टिपल एकल्यान 10 जाणांक हाडले 5 जाणांक हाडले 10 जाणांक कशे हाडले आणि तुम्ही मल्टिपल हे भुरगे हिंगा आयज युवा येयलेले आसात एकूच युवा कडेन मागता जे आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघात तुम्ही म्हाका सगळ्यांनी स्वताक सपोर्ट केलेलो आसा यंग भुरगे तुम्ही आसात आता हेजे फुडें बीजेपीच ह्या आमच्या गोंयांत येतली बीजेपीच सरकार जातलो तुम्ही सगळ्यांनी एकठांय रावले जाल्यार आमच्या मतदारसंघात आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघात तुम्ही सगळे एकठांय रावले जाल्यार आमचे बीजेपीचे कमल परत सांतांद्रे मतदारसंघात येवपाक तुमच्या आदारान येतले आणि काय घेयना जे भुरगे आसात युवा आसात तुमचेरूच आसात जे आमच्या सरकारान जे जितले पोस्ट आता ऑफिशियली पोस्ट ऑलरेडी डिक्लेअर झालेले आसात सरकारान 22,000 सुमार पोस्ट डिक्लेअर झालेले आसात आणि चडशे स्टाफ सिलेक्शनाचेर आसात ते नाजाल्यार आनी दुसऱ्या डिपार्टमेंटानूय येतले आमकां दिसता एकशे फुडाराक पूण एकूच मागता जे भुरगे स्टाफ सिलेक्शनाचेर जे एप्लाय करता तेका आमी एक आमच्या मतदारसंघात 4 वीक आता सॅटर्डे संडे हो सॅटर्डे नाल्यार दुसरो सॅटर्डे संडे 4 वीक 4 फावट आमी आमच्या मतदारसंघात हो प्रोग्राम जे आमचे प्रोग्राम म्हणजे हो फंक्शन जे आमी स्टाफ सिलेक्शनाचे जे भुरगे एप्लाय करतात तांकां गायडन्स घेवपाक तांकां कशे भाशेन एग्जामीक कशे भाशेन बसपाक आनी एग्जामीक कशे भाशेन तेणी एग्जाम करपाक हे आमी टिचरी तुमकां हाडून हे भुरग्यांक आमी शिकयतले जावं तुमी कशे भाशेन ह्या प्रोग्रामाक येवन हो आमी कॅम्प जे आमी आमच्या मतदारसंघात घडोवन हाडटले तुमी ह्या प्रोग्रामाक येवचे तुमी कशे भाशेन जे आमचे टिचर्स आसात जे जावं इंग्लीश टिचर कोंकणी टिचर जे सब्जेक्ट आसात हिंदी आसात मॅथ्स आसात ते सब्जेक्टान हे आमी टिचरी हाडून तुमकां हे कितें शिकयतले कशे भाशेन एग्जाम घेवपाक जाय एग्जामीक कशे भाशेन तुमी पास जावपाक जाय कशे भाशेन एग्जाम येतली ते भाशेन हे आमी 4 वीक हो आमी प्रोग्राम हो अवेरनेस हे आमी घडोवन हाडटले तुमकां एकूच मागता जे आमचे युवा आसात जाता तितले तुमी एकठांय जावया आणि आमच्या मतदारसंघात बीजेपी आमी उलोवया हे आमी यूथ आमी नीव काडलेली आसा ती कमिटी आमचे मध्ये कमिटी जावं आमचो दिगंत आसात आमचो विश्वास कोलकार असो श्रीराम पाद्यातलो हो एक टिचर आसा फिजिकल टीचर तो आसा आमचो रिषभ नाजनोडकार आसा हो एक बरो भुरगो ते कडेन यूथ खूब आसा हो एक बारीक बारीक कॉन्ट्रॅक्ट घेता काम करता ते बरोबर आमचो फिरोज आसा सैदीद हर्षद ईशान आमचो मॅक्समिनाक तुमी वळखतात तो तुमच्या बरोबर सदांच आसतलो अनिकेत आमचो गणेश गवलेकार आणि आमी हे सगळे जे आमचे मंडळ आसात आनीक फावट तुमचे कडेन मागता सगळ्यांनी एकठांय रावया काम करूया आणि आमच्या मतदारसंघात कितें डिफिकल्टी आसात ते आमी घरघरांनी आतां फुडाराक परत भोंवतले एकूच आमच्या मंडळा कडेन आमचे मेन कार्यकर्ते आसात ते कडेन मागता आमी सगळ्यांनी फुडें सरया आनी घरघरांनी वचपाक ट्राय करूया कसले इश्यू आसात ते आमी सॉल्व करपाक फुडें सरया आनी एक फावट तुमकां सगळ्यांक युथांक काडजांतान देव बरें करूं म्हणटा इल्लेशे उतरां एक फोनाचेर तुमी इतले भुरगे मल्टिपल तुमी येयले म्हूण आनीक फावट तुमकां सगळ्यांक काडजांतान देव बरें करूं.
थँक्यू म्हणटा कितें उलोवपाचें तें विसरलां हांव सद्या तरी आसतना हांव ट्राय करता. आयज तुषार भाईचें उलयलो, दिगांत उलयलो आनी आमचो दयेश भाई. म्हाका दिसलो हांव 30-35 वर्सांचो म्हणून उलयतना आयकताना, पूण मागीर कळ्ळें हांव 48 म्हणून. सो इतलें म्हाका बरें दिसलें की आतां आमचो जो सगळो यूथ आहा तांकां ते बऱ्या भशेन फुडें व्हरतले, तेतून दुबाव ना. सो हांव परत एकदां माचयेर बशिल्ल्या सगळ्यांक, तशेंच आयची आमची कमिटी आसा, आयज नवी कॉन्स्टिट्यूट जाल्ली आसा ती, तशेंच हांगा उपस्थित सगळे सिनियर, ताच्या नंतर यूथ, महिला सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा की तुमी इतल्या मोठ्या संख्येन आयले. तशेंच मिडिया भाव हांगा आयल्ले आसा तांकांय थँक्यू म्हणटा आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी आयची मिटींग सोंपली हें जाहीर करता. सगळ्यांना थँक्यू.